हांव ही कविता दुसऱ्या फावट हांगा सादर करता. हाजे पयलीं हांवें कॉम्पिटिशन आशिल्लें आमच्या थंय तेन्ना सादर केल्ली. तेन्ना चोपडेकर सर थंय जज म्हूण आशिल्ले. आनी हांवें हे कवितेन हांव जरी गांवांत रावलें आसलें, ही कविता आसा ती गोंयचेर आसा, पावसा तेंपान गोंयान कितें घडटा तें ताजेर आसा. आनीक हांव जरी गांवांत रावलें आसलें तरी जे गांवांतलो लोकवेद इतलीं वर्सां हांव पळयता तरी पूण हांव कन्फ्यूज, म्हाका खबर ना. आनी हे कवितेन हांवें खूब चुको केल्ल्यो. सो त्या कॉम्पिटिशनाक सरान म्हजी पोयम कन्सिडर करून हांव भायर मारली, कित्याक हांवें चुकीचो संदर्भ घेतलो म्हणून, आनी इम्प्रूव कर म्हणिल्ली. आनी मागीर तेन्ना म्हाका वायट दिशिल्लें. आनी घरा वचून जेन्ना हांवें खूब दिसांनी परतून जेन्ना वाचपाक लागलें हांव कविता, तेन्ना हांव कितें चिंत्तालें, एक मिस्टेक आसली म्हणून कित्याक कविता भायर मारपाक नासली म्हणलें सरान. आनी जेन्ना हांव वाचतालें पळय तेन्ना मम्मी म्हणपा लागली, कितें तुवें कितें बरयलां, तुवें कितें बरयलां तें चुकलां, लोकांक पिशा करपाक कितें बरोवं नाका म्हणपा लागली. तेन्ना म्हाका दिसलें हय खरेंच, हांव जरी गांवांत रावलें तरी म्हाका आमच्या गोंय बद्दल कितेंच खबर ना. मागता तुमच्या ह्या कविते वरवीं तुमकां तें थोडें कळचें. आनी सर आजुनूय कितें चूक आसल्यार म्हाका माफ करचें. कवितेचें नांव आसा पावसा तेंपार. पावसाच्या तेंपार राया गोंय म्हजें पळोवंक यो. पावसाच्या तेंपार राया गोंय म्हजें पळोवंक यो. नटल्या पळय भूंय म्हजी तोखणाय तिची करूंक यो. सांजुवाच्या नांवान राया बांय तुडी घेवंक यो. सांजुवाच्या नांवान राया बांय तुडी घेवंक यो. माशेलांतल्या चिखल काल्याक एकदां तरी लोळोंक यो. पावसाच्या तेंपार राया गोंय म्हजें पळोवंक यो. नटल्या पळय भूंय म्हजी तोखणाय तिची करूंक यो. भांगराची रास पिकोवपी शेतान म्हज्या रोवंक यो. भांगराची रास पिकोवपी शेतान म्हज्या रोवंक यो. बानार बसून राया पेजे निवळ तूं जेवंक यो. मानशेच्या देगेर रावून शेवटे खर्चाणे गोरोवंक यो. मानशेच्या देगेर रावून शेवटे खर्चाणे गोरोवंक यो. रोवणी वयल्या अळम्यांची राया रूच तूं घेवंक यो. पावसाच्या तेंपार राया गोंय म्हजें पळोवंक यो. नटल्या पळय भूंय म्हजी तोखणाय तिची करूंक यो. शेतान गावपी बेब्यांचें गीत तूं गावंक यो. शेतान गावपी बेब्यांचें गीत तूं गावंक यो. मांडवीच्या खळखळकट्या तालार तूं सूर तुजो जुळोवंक यो. मिला खणून आंगणान म्हगेल्या गड्ड्यांनी तूं खेळूंक यो. मिला खणून आंगणान म्हगेल्या गड्ड्यांनी तूं खेळूंक यो. रानान भोवून काजू मुळान घोडुली तूं उस्तूंक यो. पावसाच्या तेंपार राया गोंय म्हजें पळोवंक यो. नटल्या पळय भूंय म्हजी तोखणाय तिची करूंक यो. माणकुल्या व्हडे राया व्हाळये उदकान सोडूंक यो. माणकुल्या व्हडे राया व्हाळये उदकान सोडूंक यो. कुकडां माकडां लग्नाक मात तूं मुजरत यो. देव बरें करूं.